पासून हे बोलिदान भेटयता आपल्या कोणी जिवितांची वाट चलताना जायते तांचे जिवितां तांनी अनुभवले आणि आयज पासून एकमेकां ती विश्वासी रावली आयज तांच्या पासून देवा देवासताना तांनी सदांच एकमेकां विश्वासीपणान सोसणिकायेन बोगसवाने मागणे आपदान आणि पावो ते हेर शेतून आपणावून आणि त्यांचे काजारी चिंतीत अधिक फोलादी जावन या मिसाचे भेटेंतल्यान देवाचो आशीर्वाद तांचेर मागूया. प्रीतीच्या भाव भयणीनो बडा संतोषान सर्दी आणि टिनाय आमच्या भाव भयणीच्या लग्नाच्या 25 वर्सां सुमार आमी संतोषान हांगा हाजीर जाल्यात. देवाक दिनपासून आमी पयले सुवाते देवाक दिनवासी आनी आर्गां दिवचे आदी सदीक आनीक तिनाक दिनवासता. तुमी क्रिस्ती घोरप्याक एक देख 25 वर्सां तुमी विश्वासान एकामेकाक सांबाळले, देवाचें उतर सांबाळले आनीक तुमी बरो घराबो चलयलो. दुबाबरीत जिवितान वयर सकयल आसताच आनी असलो संभ्रम संभ्रमच्या आदी देवाची काकुती उलो मारूंक गरजूच. त्यो साबार आमच्या पात्राचे देवा लागीं बक्षणें मागुया. जे कुटूंब एकठांय मागणी करता ते सदांच एकवटान जियेतात. आधुनीक काळांत तरेतरेचे मोबायल कंप्युटर इंटरनेट आमकां आपले फाटल्यान ओडटात. आमी तातूंत गुल जावन तेरसाचे मागणे फाटी दवरला. जायतीं आमची भावां भयणी मागण्यांक फावो तो वेळ दिवंक विसरल्यात वो आमी आलसाय केल्या. वो जायते पावटी दिसपट्टी कुटुंबीक मागणी करूंक आमी चुकल्या. हे सगळ्यांचे आमी बोगसणें मागता बापा. सोम्या काकुतको पवीत पुस्तक हांव उलयलां ते उतरां वरवीं तुमी नितळ जाल्या. पवीत पुस्तक आमच्या पुण्याक एक सांगात आनी वाट, पूण आमी पवीत पुस्तक उर्बेन वाचूंक ना वो केन्नाच उगडूंक ना. वाचलां तर ताची समजणी घेवन प्रयत्न करूंक ना आमकां बोगस पावता. क्रिस्ता काकोडकर वाट. हांव संवसाराचो उजवाड, म्हज्या सोशी येता तो काळोखांत चलचो ना. पेटलोली वाद म्हणल्यार उजवाड आनी सॅक्रिफीस. आमी आमचे चालीन आनी देखीन आमच्या घराब्याक आनी समाजाक फावो तो क्रिस्ती भावार्थाचो उजवाड जावन फाटीं रावल्या वो आमी जेजूचो उजवाड पूर्ण कोणी शिवारूंक ना. आमी चुकल्या बापा. सर पदवेदार देव आमची काकूत करू आनी आमची पात्रां बसून आमकां सासण्याच्या जिवितांत पावो. देवाचे प्रेम गावया. Thank you.
चुकींच्या बाबा समस्या मान समस्या जिथे तुम्ही तुटून असलेल्या लग्नाचे गाठे तुम्ही ऐकलेले आणि या 25 वर्षांनी त्यांच्या कष्ट आणि सुखामध्ये एका काळजाची करून तुम्ही त्यांना सांभाळले त्यांचं प्रीती मोबोधिक निर्मळ कर आणि वाढवे आणि आपल्या भुग्या बरोबर शांती शोधी पवित्र जाऊन एकमेकात ती आधार देऊ आमच्या सुविधा तुझ्या पिता जेजू ख्रिस्तामध्ये स्वर्गस्परा देवा मोले डावलो एकलो आसलो वर्ण हांव तेका एक फाव तुसरी सागातीन पोत्तू स्वर्गस्परा देवा जमनी वेले सोगलींक जानवरां आनी अंत्र वेल्या सोगलींक सुकण्या रोचली तांकां कसली कसली नांवां दिता तें पळोवन स्वर्गस्वरान तांकां मनशाची हाडली दर एका मनीस नांव दितलो आसलो तो नांव ताका पडटलो आसलो सगळ्या घरबशी मनजावर अडतरलेले सगळ्या सुखाक आणि सगळ्या रानांत मनजातीक मनशाक नावे दिली पूण आपणाक सांगात पडपाक ताका कोणीच मेळूंक ना म्हणटूच सुरवेश्वरान देवान मनशाक एक बरी न्हीद घातली आनी तो न्हिदलेलो आसताना तेच्या एक बोर एक बायल केली आनी तिका दादलेशी हाडली तेन्ना दादलो म्हणलो शिकी ही म्हजी हाडाची हाड आणि म्हज्या मासाची मास तिका नारी म्हणतात कित्याक नर हाची तिका काडली हेच पासून दादलो आपल्या आवय बापाय सोडून आणि एक बायलेक एकटक आणि ती दोगांय एक जात एकूच कूड जातात ती दोगांय दादलो आणि बायल वेगळी आसली पूण तांकां एकामेकाची लोळ दिसना देवाचे उत्तर हे
फारिजियो जेजुशी आयले आनी ताका कोसाक लावन ताणें विचारलें कसले कारणाक लागून गोवाच्यान आपले भायलेक सोडून दिवंक येता ताणें असो जबाब दिलो औरंगाबाद गांव रुजणारान ताका दादलो आनी बायल केली आनी ताणें म्हणलें ह्या पासो दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिनीक एकटवतलो आनी दोगांय एक जातली अशें तुमी वाचूंक ना म्हणटोच ती आतां दोगांय न्हय पूण एकूच देवान देखून देवान जोडलां तें मनशां दोशी करूंक न्हय जेजू क्रिस्ताचे सारखी म्हणटा ती भशेन कोणाकोणाची वर्सां तुमची सारली आतां तुमी परत म्हणटा ती भशेन
तुम्ही देवा अधिक लागी संस्कृति करत असता पुढे कोणी कोमिया गेलो क्रिस घेतलो उपरांत मी लोकल संस्कार करलो त्यामध्ये तुम्ही पिकोची कामी सगळे दोस्त असतो तुम्ही लागी असता उपरांत पोचे सरस पुढे तुमका जाय कशी तुम्ही इच्छा आता तुमचो वेळ आला परत देवा एकवटून घेऊन तुम्ही जशी एकवटून घेता तशी देवा तुमच्या मध्ये संगती तुम्ही दोरून आता का घेऊन तुमच्या जीवितांची पुढली पावला जी दोन पुढे तुमका गोल्डन जुबली Another 25 years ago, the man, that I watched a part of the church. I used to do a song that they wanted to love, that they watched a hand to come, they watched a day. And those two changes to me, what I can have, the two changes that two changes that they are. And in colonies, what they were saying, possibly what they were doing to show, they could solve our eyes, I mean, it's a body of our son, and a sort, and a sort, which is really by each time to transcend Samaria, which a body of my son. I signed to look at a sort of son. Pada instan, dia misal kuri itu air ini jadinya, tuh kau ada polo present dan kau ini juga kata, atau mungkin mana sih di sampul tuh kau juga kata, atau kis kurung ti ambil ya sen, kami ambil ya sen, atau pelihca sebiwa hari macam ini, tuh cuci cuci tan sodas, jadi tuh cuci awi bapa yang kita sih boleh leh, tuh cuci pati karena ni, tuh cuci karena hari tuh ustaz boleh leh, tuh putu juar tuh, bodi tuh mawarai yang dia baca bukan, udah dia bersih dia makan, kudu ramon, boleh jadi cuci. संसारान पडते वर्षी जीवित सोडो नय आमचे आमचे संसाराचे जीवित काबार आहे आणि आता आपण सदा एक पावटी आम्ही मुझे संसार भगवानचे झाले खूपच पुढल्या जीवितांचे नाव बोलत आहोत आणि ते पुढल्या जीवित जरी तर आपण मंत्रे झाले ती देवाची स्वाट होत असते ही वाट तुम्ही चला तुमच्या पुढा कोई तोच आधार दिया इस पाटी चलो किद्या तेच आखरी आमचा एकच पावता म्हणतात आमचं देव एकच उत्तर पाहिजे आमचे मन मन प्राण स्वर्गीचे सुख आणि तेच मिळवून तेच कोमा तुम्ही बाहेर घेऊन बाबूची देवान तुमचे आशीर्वाद घालून उरलेल्या जीवितांत तुमका देवा सदांच आपल्या मोगान सांभाळून आणि त्याच मोगान देवाच्या सदा काळ तुम्ही जीव मोगाच्या सदी आणि तिना तुमच्या लग्नाच्या दिसाक व्हडा मोगान खतखत्यान देवाच्या आदारान पात्यो तुमच्या काजाराच्यो बासवण्यो तुम्ही केल्ल्यो देवा कारगां एकामेक दिल्ली बास ताच्याच आदारान आनी बेसावांनी तुम्ही 25 वर्सां पाळीत आयल्यात तुमकां देवाच्या विश्वासी चाकराक आनीक दुपट बेसावां मेळ्ळो आनी ह्या संतोशाच्या दिसाक तुम्ही एकामेकाक दिवंक वेतात त्या मुद्याचेर आशिर्वाद देवाचो मागचे आदी तुम्ही केल्ल्या बासवण्यांचो हांव तुमकां आतां पत्तून फुडें सोदतां तुम्ही तुमच्या लग्न दिसाक एकामेकाक पती पोती म्हणून घेतले सुखान तशेंच दुखान पिडेन तशेंच भलायकेन एकामेकाक विश्वासी रावतले आनी सगळ्या तुमच्या जिवितान एकामेकाचो मोग करतले म्हणून वास दिल्ली ती ह्याय फुडें विश्वासान पाळून तुमचे सभेंत देवाचो आशिर्वाद सदांच आसूं त्या दिसाक तुम्ही देवाक आनीक एक वास दिल्ली तुमच्या एकवटान देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवन आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सुभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हानवण करूं तिवूय तुमी विश्वासीपणी पाळ्ळ्या म्हूण आमी सस्मता तर देवाच्या देण्याक उपकारी रावात आनी तुमच्या भुरग्यांक देवाच्या हातांत समोर पियात देव तांकां आपल्या वेगेन सांबाळ उद्याचेर आशिर्वाद बापा आपल्या लग्नाच्या 25 वर्सांच्या संभ्रमा सुमेयात सेबी आनी टिना एकामेकाक दिवंक वेतात त्या मुद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल ह्याय फुडें ताणी एकामेकाक मोगान आनी विश्वासान आपली पावलां मारूंक त्यो तांकां खुणां जावं म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं
तशी मागणी त्या भावभिणी पासत आणि समेस्त काजऱ्या पासून सर पदवेदार देवा देवान आमच्या बापान आपले भो दया पूर्वी येवजणे पती पतिनीच्या मोगान विश्वासीपणान आणि पोळादीपणान सोडविणेचो इतिहास कुणायला देखून आम्ही ताका आता उलो मारूया सारी अनितीना आजच्या फुटले जिवितांचे आणि तांच्या कुटुंबाचे आणि पेसावा हो तांकां वायट विघ्नांतली पाकांतली दुयेंस पिडेंतली आनी आत्माच्या दुस्मानाच्या आतांतली निवार म्हणून देवा लागीं मागुया Thank you.
बाबा बलिदान आणि वजे आणि तुमचे बलिदान स्वर्गीय देवा बापा मानतात असले जाणून मागा देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यां सभी आणि तिनांच्या लग्नाचो उत्सव तृतीया उत्सवा दिसा तुका आर्गां देऊन आम्ही समर्पित आहोत योग्य गुणवाळायन तो मानून घे जाऊ तो आमकां सुभाष शांतीची आणि संतोषाची सदा भोवती जोर हो उपकार आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नाव तुझ्या देव सैबान जेजू सगळे मनशाक वांटून देऊक येवचिल्या तुवें आनी तांकां करून जेजू सांगाती तुजे महिमेचे दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मनान पुनो जेवणपणा बरें एक नवरो एक नवो करार तुजे पुरजे लागीं स्थापलय तोच्या काळा काडी उतरां वरती येवचून हे तुजे मोगाचे आनी त्याच उत्तम देण्याचे दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांक सुफळ पुणां तुवें आमकां दवरली असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा देखून सगळ्या देवदूता भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी आमी एकाच तळ्यान गायता Jesus.
समर्पिता सुंदो आनी सर्वणची कास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवकान तुझी सेवा करूं तुवें आमकां पावकेलें देखून आमी तुका दिनबसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिरतेलें आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुझे पवीत सुवेचो उगड्याच कर फ्रांसीस आमच्या बायल बापा कार्डिनल फिलीप नेरी आमच्या भोळी बापा आणि सगळे यादी की वर्ग बांधो तिका प्रेती लोकांक रचवत पुराचो बरवासो धरून मेल्या त्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोरसुरीत मुखामोड पडोवन फाकूत कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माय सांगाती तिचो पोती भाग्यवंत सुजे भाग्यवंत दोन मदूत आनी स्वर्ग काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जे क्रिस्ता तुज्या पुता पुरवी जाल्यार ह्या वेळार ताची तयारी करपाक आमी आमच्या बापा म्हणटल्या हे आमचे बापा सगळ्या काजारी भाव भयणां बसत जेणें करून सभी आनी तिना बसत आमी भेटूया आमचे बापा सर्तीच्या जिवनां तुज्या राजे कशी सकाळ आसा तशी संसारांत जा आमचो आजचो त्रास आनी आमी आमचे चुकलेल्या पक्षां तशी आमची आपण बस आनी आमकां ताणें देव बायलां बसत खेरीत मागणें येसूया सर्वेस्वरा सर्वस्तू चारूच नरा जिविताचो आनी मोगाचो समाज घडचे खातीर तुवें सुरवातेकूच दादल्याक आनी बायलेक वचली देखून आमी तुका वाखाणटा आनी वंदिता क्रिस्ताचो पवित्र सभे कडेन एकवटाचो उपकार उरगटूंक सभेक आनी तिनाक तुज्या सेवकाच्या कुटुंबी एकवटाचेर आशिर्वाद घालून तुजी खुशी जाली देखून आमी तुका आर्गां दिता तांचेर आयज तुजी दया दिश्ट घाल आनी सुखान आनी दुखान तांचो लग्न एकवट आयज पुरायन सांबाळाय तसोच ह्याय फुड्यान तो सदां थीर सांबाळ तांचो माये मोग वाडय शांतीचो एकवट थीर कर आनी ह्या परी तांच्या भुरग्यां बराबर सदांच ती तुजो आशिर्वाद भोगूंक पावू क्रिस्त आमच्या सुन्या भुरगीं सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता सायब आमच्या भक्तांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे दुशे पडणे तूंच तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी वाटूया शांती दिवपाक
वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें बरें.